2 मिनिटं मस्त वाटतं का या मदत हो ही बारीकशी पातवे खूप वर्साचो इश्यू हा हो. आम्ही वर्साव हांगा मातयेत घालताले. पयलीं आमी व्हाळांसून वयताले हेवटेन तेन्ना एकदां एक बायल हांगासून व्हाळांसून व्हांवन गेली. मागीर आमचो एक्स सरपंच वालू फिग्रेडो तेणी हांगा लाकडाचो हे घातलो पूल घातलो. हय मागीर पंचायतीन ताका हे घातलो धाकलो हे कहो केलो कन्वर्ट आनी चालू आसलें. मागीर कितें केलें एक प्रायवेट प्रॉपर्टीन कोणी प्रॉपर्टी हांगा घेतली आनी तेंचे प्रॉब्लम चालू आसलें कोर्टाक. मागीर तिका आमी कन्विन्स केली तेणी आमकां एनओसी बी दिली आतां आमी त्या खातीर हांगा कॉमेर्स करात सराक म्हटलें अशें सरान टायमूच काडून रोखोच तेणी कॉन्ट्रॅक्टर धाडलो एक धाडलो आनी सोमतेच काम स्टार्ट कर म्हणलो. त्या खातीर हांव सराचें चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणी आमकां एनओसी दिल्या जेली आनी म्हणटा तिचें एक देव बरें करूं म्हणटा. सांगोळडा एक काम जालें आतां सांगोळडा सालिगांव आसा आमचो मित्र अनिल पर्यलेकर हेजो वॉर्ड एक समस्या आशिल्ली. आमी एक वॉर्ड वायज मिटींग घेतलेली आनी त्या मिटिंगेन तेंच्यांनी दाखोवन म्हाका कानार घातलेलें की एक रोड आसा ज्या रोडांच्यान म्हणजे कित्येक वर्सां जालीं हो पेंडींग आसा आनी हो रोड सगळे आमचे गांवचे लोक यूज करतात पूण सामके प्रायोरिटीन भुरगीं जी स्कुलाक वता सगळीं भुरगीं हो रोड यूज करतालीं आनी पावसान ते उदक भरून मातशे त्रास जाताले. सो ताका लागून तेंच्यांनी जेन्ना सांगलें म्हणजे बेगींतल्या बेगीन आमी हो सोमतो रोड करपाक येदो एस्टिमेट धाकटो आसूं पूण हो इतले तेंप वर्सां पेंडींग आशिल्लो आनी भुरग्यांक स्पेशली आतां जालो काय तेजो फायदो भरपूर जातलो. स्कूल गोईंग स्टुडंट हेजो म्हाका भरपूर म्हणजे गर्व आसा. हांव एक टीम म्हणून आमी काम करता. आमचो सरपंच आसूं आमचो अनिल पर्यलेकर, आमचे डेप्युटी सरपंच उत्कर्श आसूं अश्विनी, आमी रामदास कोनाडकर आनी उरलेले सगळे मेंबर आसा. सगळे गांवचो आशिर्वाद आमकां आसा हे कामां फुडें व्हरपाक लागून. अशीच उरलेली सुद्दां अनिलान सांगलें तशें उरलेली सुद्दां कितें कितें इश्यूज आसा कितें कितें पेंडींग आसा हे सुद्दां आमी जाग्यार घालतले. वेरियस रोड्स आमचे इंटरनल उरलेले ते ऑलरेडी सँक्शन जाल्लेले आसा. म्हणजे सून आफ्टर मनसून इंटरनल रोड आसा ते आमी काम करूंक सुरवात करतले. अनिलान सांगलां तशें फाटलो रोड करपाक लागून आमकां चॅपल कमिटीन एनओसी दिल्या तेंकांय तेज्या बद्दल तेंकांय हांव मनाघातांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडलीं जी आनी कितें कामां आसा ही कंटिन्युअसली विथ द हेल्प ऑफ द पंचायत, आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर एंड द गव्हर्मेंट आतां इतली उरल्या ती पेंडींग कामां आसा ही आमी जाग्यार घालतले. देव बरें करूं.